मायनिंग इश्यू हाचेर खंय तरी खेळ करपाचो प्रयत्न चल्ला गोंय सरकाराचो आनी तांचे जे सांगाती आसात तांचो. 24 तारखेर मेच्या गोवा फॉरवर्डचे अध्यक्ष आनी मंत्री विजय सरदेसाय हे स्टेटमेंट करतात की जर मायनिंगाचेर ऑर्डिनन्स येना आमकां फुडें विचार करचो पडटलो भाजपाक तेंको दिवप काय ना काय म्हणून MP इलेक्शना कडेन. 25 तारखेर भाजपाचे अध्यक्ष उलयतात विनय बाब तेंडुलकर की ना ऑर्डिनन्स आमी काडचे ना. 26 तारखेर श्रीपाद भाऊ नायक उलयतात भाजपाचे की ना कोर्टान जर केस आमी रिव्यू पेटिशनाचेर विचार जालो ना जाल्यार आमी ऑर्डिनन्स काडटले आनी लिडरा कडेन उलयल्यात म्हणून. आतां हाजे वयल्यान एकंदरीत अशें दिसून येता ही सगळी चल्ल्या ती नाटकां. आमी मये गेले, वास्को गेले, हेवटेन सावड्डे गेले, हो इफेक्ट थंयच ना. हो इफेक्ट वास्कोय पावता, मडगांवय पावता आनी पणजे शारांनी पावता. बिजनेस सगळो ठप्प जाल्लो आसा आनी हातून भितर ह्या पॉलिटिकल पार्टींचो म्हणजे गोवा फॉरवर्ड आनी भाजपाचो एक नाटक चल्ला. जनतेचें मत डायवर्ट करपाक प्रयत्न चल्ला. आतां तुमी पळयतात राज्यसभा एक उलयता, लोकसभा एक उलयता, विधानसभा एक उलयता आनी आमचो दक्षिण गोंयचो खासदार तो कांयच उलयना. अशी ही तांची फटिंगपण चल्ल्यात. Terming the Goa Forward Party as a Chalu party, GPCC spokesperson Siddhanath Boyo questioned why didn't Vijay Sardesai go to Delhi with the all-party delegation in March. आणि कोंकणी भितर एकंदरीत हाजो मिनींग आमी काडलेले चालू जाता. फॉरवर्ड म्हळ्यार चालू, ही चालू पार्टी आनी हे लोकांक फटयतात. म्हाका विजय सरदेसायक प्रश्न विचारपा जाय, तूं आज जें उलयता ऑर्डिनन्साचें, जेन्ना ऑल पार्टी डेलिगेशन गेल्लें दिल्ली त्या दीस तूं कित्याक गेलो ना तांचे बरोबर? पूर्ण तेंको दिल्लो आसा आनी त्या डेलिगेशना भितर आमचेय लिडर आशिल्ले पूण विजय सरदेसाय वचून आशिल्लो आनी आज ही सगळी नाटकां ताका याद जातात. तर मागता भाजपा कडेन आनी गोवा फॉरवर्डा कडेन तुमी नाटकां बंद करात. हें जें थिएट्रिक्स चल्लां तें बंद करात. लोकांक फटयनाकात, जनतेक फटयनाकात. विजय सरदेसाय तुका दिसता ऑर्डिनन्स जाय, तूं आज ह्या जे तुवें पक्षाक सपोर्ट दिल्लो आसा थंयच्यान भायर सर आनी दाखय खरेंच आपूण मायनिंगाक सपोर्ट करता म्हणून. Video journalist Sanjay Manoli from Panjim for HCN.